संसार ओस्कोत म्हूण लेखून तेच देवान विचून काडली. बागेवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेली पयली चिटी वेले वचप. बाबा भयणानो, तुमी देवाची आपोवणे मेळ्ळोली मनशां कसली ती तुमीच पळयात. मनशाचे नोदरेन तुमचे मोदें जाणारां वो पदवेदारां वो उंच कुडीची चडशीं नात. तरी जाणारांक लोचेक घालूंक जे कितें संवसार पिशे म्हूण दवरता तेच देवान विचून काडली. आनी शोकतेक लोचेक घालूंक संवसार ओस्कोत म्हूण लेखता तेच देवान विचून काडली. तशेंच संवसार होलकी किकवून कसलेंच मोल नासलोली म्हूण दवरतात तांकां मोल आसलोल्यांचो नाश करूंक देवान विचून काडली. हे बरी कोणाचेरूच देवा मुखार आपली बडाय करूंक जायना. ताचेच देणे तुमी क्रिस्ता जेजूच्या जिवान जियेतात. देवान ताका आमची जाणवाय, आमचें प्रमाणीकपण, आमची पवित्राय आनी आमचें थारोन करून दिलो. देखून बरयलेलें आसा ते परमणे बडाय दाखोवंक सोदता ताणें सुमया सवे बडाय दाखोवची. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आशिर्वादी